બિંબિયાની સરપડોનો અમે પવિત્ર આરાધન છે ગીત અમે ગાવ્યા રૂપિત મોજાદે त्या देखून बापा
आम्ही तुका आराधन करता, स्तुती करता, महिमा दिता। संगत गाव्या ये देवा आराधन करता।
आमच्या होती ट्रेनिंग वाढ दिल्या खातीर तुझ्या पेदण्यांनी भरल्या खातीर आमकां सर्वांगी तुवें जाणवायल संस्थेच्या शिकवणच्या सर्व शिक्षकांक आनी शिक्षकांक तुवें जाणवाय दिल्ल्या खातीर तुज्या सर्वे मुखांत आमकां तें वक्तें जेणें तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुवें दिल्ल्या सर्वायन तुज्या पुता सोम्याची जुची आनी बाबाचे ओळख तुवें आमकां कर दिल्ल्या खातीर धन्याक देवाक आमी गीत गाव्या पेज नंबर 393 प्रत्येक जावन आयचो दीस आमकां ताणें फावो केल्ल्या खातीर आनी ह्या वेळार ह्या उफला संघटना मुखांतर आमकां ताणें हांगासर एकवट आयिल्ल्या खातीर वो अमोलीक वेळ आमकां ताणें फावो केल्ल्या खातीर आनी सोवे दिसाचो नोवेनांत आमकां भाग घेवंक आनी मरियमायेक मान करूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमच्या सोम्यांक आमी अर्घ्या दिवया.
अर्घ आणि होगला तुका सोमिया जेजू अर्घ आणि होगला तुका सोमिया जेजू आमका बरी भलायकी आणि समाधान दिल्ल्या खातीर अर्घ आणि होगला तुका सोमिया जेजू जायत्या दिसांनी आमका आज या आराधनांत भाग्य तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आणि होगला तुका सोमिया जेजू तुमचे उलय हो थोडो वेळ तुका आराधन करूंक येऊन तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर सर पिढेंतले वैतांतले तुवें आमकां राखिल्ल्या खातीर घरांत शांती समाधान तुवें फावो केल्ल्या खातीर शरणांतल्या म्हज्या पतीची पिडा बरी करून बरी भलायकी परतून तुवें ताका फावो केल्ल्या खातीर वेळ तुजे सांगता बसू जे बाग तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर स म्हज्या पयणांक तुवें सदांच तुवें म्हाका राखून मेल्ल्या खातीर ನಾವು ಅವರನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸುತ್ತೇವೆ, ಅವರನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುತ್ತೇವೆ, ಅವರನ್ನೇ ನಂಬಿದ್ದೇವೆ. ಆ ನಂಬಿದ ದೇವರಿಗೆ ನಾವು ಕೃತಜ್ಞತಾ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾ ಈ ಗೀತೆಯನ್ನು ಹಾಡುವ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ನಂದಾ
सदानीस संगता आसा बरवशान गीत गाया।
ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 131 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ಶಿಪ್ ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 131 कित्यान ताका कसम दिवची भायर उडोवन आनी पायंतळा वस्तूंक शिवाय हेर कित्याक कितें उपकारना. तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराचे तळवेर बांदला तें शहर लिपून उराना. कोणीय मनीस दिवो पेटोवन कळच्या पंदात बरिना. बगर घरांत आसल्या समेस्त उजवाड जायसो दिवटनेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू. ते तुमचो बऱ्यो कन्यो पळयो आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दियो. आतां आमी ह्या वत्राचो थोडो वेळ ह्या वत्राचो मौनपणी नियाळ करुया. नामेल्लर प्रार्थनेगळन्नु देवर करगळिगे समर्पिसुव ಸಕ್ಕಡ ಮಗಣಿ ಸಮಯ ಸಮರ್ಪಣ ಅಥವಾ ನಿರ್ಪಡಿಯ ಸಮಯಕ್ಕೆ ಆಶೀರ್ವಾದ ಗೀತ ಮೇಲೆ